ड्रग एडिक्ट पुलीस ड्रग एडिक्ट जावंक शकता हे पुलिसूच सांगता आनी हे सर्क्युलर असेंब्लीच्या टायमार येता हे म्हाका आय फायंड दीस टू बी व्हेरी व्हेरी ऑड कितें तरी हातून दुसरीच गेम आहा आनी हांव इश्यू मेळटा थंय डिस्कस ओके आज टुरिझमचो डिमांड फाटल्यावर गोवा जाता ह्या एका कितें डिस्कस जाता मेन भायर येतना वँग मारचो ना એટલે म्हाका ना खूब आहा खूब इश्यूज आहा टुरिझमाचे फक्त रोड शोज आनी प्रमोशन होच एक प्रश्न इश्यूज खूब आहा टुरिझम इज द मेन स्टे ऑफ अवर इकॉनॉमी टुरिझम जर बरे भशेन केलें जाल्यार आमची गोंयची इकॉनॉमी वाडटली टुरिझम जर आमी चुकले जाल्यार आमी गोंय समथींग लूज द प्लॉट आधी जनता दरबाराक थोडे स्टेक होल्डर तुका येवन मेळयले तेंचे इशू काडटा सदां काडटा जाता तितले एवरी डिमांड एवरी क्वेश्चन झिरो आनी हांव तांची नांवां बिवां घेता टुरिझम बिलाचेर टुरिझम बिलाचेर म्हाका दिसता ते भशेन की टुरिझम बील स्टेक होल्डरांनी म्हाका सांगलां आनी अनऑफिशियली सरकारूय सांगता की तें बील टेबल जावचें ना तो इशू येवचो ना अशें बील हाडचे पयलीं विचार करचो आनी कितें करचें हें हांव आज डिमांडान सांगतो आनी एक तर मडगांवचे जे विमल शिरोडकर होमगार्ड आसा ताका मडगांवच्या एमएलएनी जायती आर्थीक तरतूद करून मदत केल्ली आसा विरोधकांनी जायते उलोवचेनी आमी समर्थ आसा आमच्या मतदाराक पळोवपाक मोदी यो बरें आहा व्हेरी गूड समर्थ आसपाकूच जाय म्हजेय मतदारसंघान मोदी न्हिदिल्लो मोदी हें पडून मेलो आनी 4-5 फ्लॅट गेले तांकांय आदार दिवपाक आमीय समर्थ आहा सगळ्यांनी काम करूंक जाय लोकप्रतिनिधी कित्याक ते लोकांक आदार करपाक जाय सो ताजेर हांव उलयना म्हाका तें पॉलिटिसायज करपाचें ना ती एक गरीब बायल आनी होमगार्ड म्हणून बरें काम केल्लें आहा मडगांवचो आमदार ताका आदार करता काय पब्लीक आदार करता ताका आदार जावपाक जाय आनी तातूंत पॉलिटिसायज करून कांय फायदो ना हांवें जे दिसा त्या दिसा रेस केल्लें फक्त इतल्याच खातीर की म्हाका हांवें खंय तरी वाचिल्लें की ताका सरकारान मदत केल्या जर ताका केल्या जाल्यार आमकांय मदत करतले वो ना हो म्हाका प्रश्न जाय आशिल्लो कित्याक हांव शेनवारा थंय सगळो हांवें दौरो केलो सरकारांनी डिजास्टर मॅनेजमेंट कलेक्टर म्हजे बरोबर आयलो आनीक दे वर प्रोएक्टीव सो सरकार जंय बरें काम करता थंय ना म्हणपाक कितें वायट आहा बरें केलां ना आनी उरिल्लें जी कितें मदत आहा ती आमी करता मिनी सनबर्न जावचें म्हणून तुमचें कितें मिनीचेर कित्याक पावलो तो कळना म्हाका पळय सनबर्न जावचें मिनी जावचें काय तें मेगा जावचें हें सरकार आनी सनबर्नाचे भितर ओल्ड गोवा जावचें हें मातशें हाजेर मातसो विचार जावंक जाय कित्याक ओल्ड गोवा म्हणटा तो हेरिटेज व्हॅल्यू आहा थंय एक्सपोजिशन जावपाचें आहा ऑफ द रेलिक्स ऑफ सेंट फ्रांसीस झेवियर आमचो गोंयचो सायब म्हणटा आमी ताका आनी तें करतना ताचेर विचार करून उलोवंक जाय आमच्यान म्हणूंक जायना की आमी बानोड्या नाल्यार महालक्ष्मी वचून कोवळ्या वचून सन्मान करता सारकें जायना तें सो तशें म्हाका दिसता धार्मीक सेंटिमेंट्स भावना धार्मीक भावना ओल्ड गोवाक आसात आनी कोणेंय कितें ओल्ड गोवाचेर उलोवचे पयलीं विचार करून दॅट इज वॉट आय से इट इज अ व्हेरी सेन्सिटीव इश्यू सनबर्न एट ओल्ड गोवा is like Tomorrowland at Vatican. Cannot happen. See, you cannot go and say that Varanasi, I will do a full moon party. It can't happen like that. So these are religious places. One has to understand that old Goa has got a huge religious significance, not only in the state but internationally. The exposition of the Saint Francis Xavier's relics are being planned there. So I don't think sunburn can even be thought of there. The sunburn is nothing to do with the remains of Saint Francis Xavier. It has got no religious significance whatsoever. What is the spiritual thing there? It is only the spirit that you are in. Other than that, there is nothing that I can see sunburn to be associated with old Goa. ओल्ड गोवाचेर उलोवचे पयलीं लोकांनी चिंतून उलोवंक जाय तो आमदार थंयचो आसत पूण ओल्ड गोवा म्हणप म्हणजे चूक आसता कित्याक ही इज हर्टिंग द सेंटिमेंट ऑफ अ लॉट ऑफ पीपल नॉट ओनली इन गोवा बट इवन आउटसाइड होम मिनिस्टर फेल्ड टू कंट्रोल द ड्रग्स एंड लॉ एंड ऑर्डर सिच्युएशन होम मिनिस्टर्स डिपार्टमेंट द होम डिपार्टमेंट
is very, very honest. They are admitting things which we didn't know of. We thought that drugs was a problem, which was external. Now they are telling us that it is internal. की पुलीसूच ड्रग एडिक्ट जाल्या म्हणून तातूंत आनी ड्रग एडिक्शन जर पुलिसेक लागला जाल्यार ड्रग माफिया सक्सेसफूल जाल्ली आहा. आमचो प्लॅन सारको जाला. नॅर्को ट्रॅफिकींग वील नॉट स्टॉप इन गोवा.